Welcome to the Garden of Glory. Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflection. This is to help you listen, prepare, and practice before attending tomorrow's Mass. The readings will now be proclaimed in Konkani. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेरुजल्या कुशाल जा, तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पासत संतोस बरी जायात. तिचें दूख करतल्या सोमेस्तानो तिचे पासत खुशालकायेन मुरगटात. बुजवण दितोली तिची होड्डीं चिवून तुमी दादोशी जायात आनी तिच्या भरलोल्या होड्ड्यांतलें पियोवन पियोवन खुशी जायात. कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, एके नदीपुरी हांव तिका शांती धाडटलो आनी घसघशीत व्हांवतल्या व्हाळापरी राष्ट्रांची मोहिमा. ती आपल्या होड्ड्यार सगळ्या बाळांक उबारून व्हरतली आनी आपले हुंडयेंत तांकां खेळयतली. आपल्या पुताक बुजवण दितले आवय पोरी हांव तुका बुजवण दितलो आनी जेरुजल्या वरवीं तुका बुजवण मेळटली. हें पळोवन तुजें काळीज संतोशी जातलें, तुमचीं हाडां तोंडा वरी फुलतलीं आनी सर्वेस्वराचो बावळो ताच्या सेवकांक राखता म्हूण गोमून येतलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. प्रिथुमेवेल्या सर्व वस्तुर्यां वयर भोव अर्त्या देवान तुका धुवे सदैव केली. जाणें स्वर्ग आनी संवसार रचला त्या सर्वेस्परा देवाचें नांव व्हड जावं. जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. तुवें जो विस्वास दाखयलोय तो मनशांच्या मनांतलो सोरचो ना, पूण देवाचे पदवेचो सदांकाल तांकां उगडास हाडटलो. जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. देव तुका सदांकाल मान मेळोसो करूं, सदां तुजेर आशिर्वाद घालूं. कित्याक जेन्ना आमचें राष्ट्र हीण होलकें जाल्लें तेन्ना तुज्याच जिवाची तुवें पर्वा केली ना. जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. उद्गार. भाग्यवंत आंकवार मारिये, तूं सुदैव, तूं भोव मानेस, कित्याक जेजू आमचो देव प्रमाणीकपणाचो सुर्या तुजे थावन उदेवन आयलो. जुवांवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. गालिलियाच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो. तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, अस्तुरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांची शुद्धी करपाची रिती प्रमाणे फातरांचीं 6 दोणां आसलीं. दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी तीं ओतोसर भरलीं. ताणें तांकां म्हणलें, तांतलें इल्लें काडून लग्ना जेवणाच्या कारभार्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारभार्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोलें ते चाकोर मात जाणो आसले. देखून कारभार्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतोच हलको तो वांटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जेजून गालिलियाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. नियाळ तो सांगीत तितलें तुमी करात. जुवांव वेसवर 2 ओळ 5. नियाळाक आधार. लूर्द सायबिणीन फ्रांसाक क्रिस्ती पोर्चेक भाग्यवंत बेर्नादेता वरवीं 18 विस्मितां करून दाखयली. तिका खास मागणें आनी प्राचीत करूंक सायबिणीन उलो मारलो. 16व्या विस्मितान सायबिणीन तिका आपूण निष्कळंक गर्भ संभवलोली आंकवार मारिया म्हूण परगटलें. सायबिणीन तिका एका मैदानार माती खणूंक मागलें आनी थंय पेकोवणेची जोर फुटली. ती आयज पासून व्हांवता, जंय जायत्यो मिलाग्री आनी विस्मितां घडटात. ते पासत फ्रांसांत लूर्द हो गांव आत्मीक आनी कुडीची पेकोवणी मेळूंक तशेंच शांती आनी खोल भावार्थ वाडयतलो फामाद गांव जायत्या भोंवडेकारांक जालो. बर्नादेतान ती सांगता तितलें केलें आनी सायबिणीन आपल्या पुताचो वावर नेटान लूर्द गांवांत परगटलो आनी जायते पिडेचेर आनी वायटाचेर ती झुजली. काना गांवांतूय लग्ना ओसऱ्यांत उत्पन्न जाल्लो संदर्भ तिणें शांतीन वाटायलो आनी आपल्या पुताक विनवणी करून तो सांगीत तितलें आयकूंक शिसांकूय आज्ञा दिली. जेजून तिचें उतर आयकलें आनी लग्नाच्या वसऱ्यान उदकाचो सोरो करून जेजून पयली मिलाग्री केली. आमी दिसपट्टी देवाचें उतर आयकून तें नियाळून आनी त्या प्रमाणे जियोंक सायबिणीचे विनवणेन वावरुया. सोर पोदवेदारा मोगाल बापा, तुजें उतर वाचून तेरसाचें मागणें करून सायबिणी भशेन ल्हान जावन दुसऱ्यांची सेवा करूंक वावरूंक आमकां मागण्याची मनशां कर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.